तुझे मुखामोळां पळोवंक आशेता तुझ्या आजारपणान जियोंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक कालेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या तुझे मुखामोळां पळोवंक आशेता तुझ्या आजारपणान जियोंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक कालेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सडवंडारा सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सडवंडारा सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता या पवित्र साक्रामेंतांत नीजपणी खरेपणी आजार आसच्या तुका आराधन करूंक आमी आयल्या आनी तुजे समोर आमी दिंबेर सर पडल्या आमच्या जिवितांतलें सुख आमच्या जिवितांतलें दुख आमच्या जिवितांतलो संतोष आमच्या जिवितांतली बेजाराय आमच्या जिवितांतले वळवळे आमच्या जिवितांतल्यो संतोषाच्यो घडयो हे सगळें घेवन आमी हांगासर तुजे समोर आसा तुझे आराधन करूंक तुजी स्तुती गावंक आनी आमकां कळीत आसा जेजू हे तुझे आराधन आमकां उपकारता तुवें आमकां केल्ले उपकार मतीक हाड तुवें आमकां दिल्ल्यो संतोषाच्यो कुशलायाच्यो सुखाच्यो शांतीच्यो घडयो उगडास काण तुका अर्घां दिता आसतना तुजी कृपा आमचे ते वाळून येता आनी आमी तुजे समोर तुका अर्घां दिल्ल्याचो फळ जावन आमकां आमच्या कश्टांतलें वयर येवंक आमच्या दुखींतलें वयर येवंक आमच्या निराशेंतलें वयर येवंक आमकां तुजो आधार मेळटा तुजो सांगात मेळटा तुका अर्घां दिवन तुजी स्तुती गावन तुजे कृपेन बरोवंक तुजे सक्तेन बरोवंक हांगासर आयिल्ल्या आमा हर एकल्यांचे स्तुती आराधन तूं मानून घे आनी तुजे सक्तेन आनी तुजे कृपेन तुज्या बळान आमकां जण एकल्याक बर म्हणून ये जेजू तुजे लागीं आमी मागता मुझे अस्कत कायेन बळवंत तूं जाताय मुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय मुझ्या कष्टान दुखान म्हाका पुजयताय ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय
म्हजे अस्कत कायेन बळवंत तूं जाताय म्हज्या एकसुरपणां सांगा तूं दिताय म्हज्या कश्टांत दुखांत म्हाका बुजयताय ये सौम्या ये तूं म्हाका जाय आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सडवंडारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सडवंडारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे तुका समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सौम्या समर्पिता मुखार भावांनो भयणींनो जोब पत्रियार्काचो बूक आमी काडलो जाल्यार तातूंत पयलो अवस्वर 20वी वळ अशें म्हणटा तेन्ना जोब उठलो ताणें आपलो दोगलो पिंजलो आनी आपले केस तासले कित्याक लागून कित्याक म्हळ्यार मुखार भावांनो आनी भयणींनो ताका जाल्लें तें दूख व्यक्त करचे खातीर आमकां कळीत आसा जोबाच्या जिवितांत कितें जालें गे म्हणून वय एका फाटल्यान एक अनवर ताका आयिल्लें ताचे पूत मेले ताचे गोरवां पासरां मेलीं ताणें जें कितें कश्ट काडून ताच्या गाद्यांत ताणें तयार केल्लें ताच्या शेतांत ताणें तयार केल्लें तें सगळें नास जालें आमी पळयता जोबाचो बूक आमी काडलो जाल्यार एकलो येवन पाडकोबार दिता आनी ताणें पाडकोबार सांगच्या पयलें आनी एकलो येवन पावता बरी खबर हाड न्हय परत्यान पाडकोबार हाड ताणें पाडकोबार सांगून जाल्लेंच आनी एकलो येवन पावता थंयसर पाडकोबार सांगून मुखार भावांनो आनी भयणींनो ताका या ताच्या अनवरांक लागून जाल्लें तें दूख ताचे थंय आसलेली ती बेजाराय ती उक्त्यान तो दाखयता ह्या वरवीं वय दोगलो पिंजोन आनी केस तासून पूण अखेरीक तो कितें करता आमकां पवित्र पुस्तक म्हणटा तो धरणेर सरपडता तो धरणेर सरपडता सरपडचें म्हळ्यार धरणेर सरपडचें म्हळ्यार देवाक आराधन करचें देवाक आराधन करचें या इतल्या कश्टामध्ये नश्टामध्ये तो देवाक आराधन करता कित्याक मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ताका कळीत आसा जें देवान दिलां तें देवान व्हेलां आनी जें कितें देवान व्हेलां तो परत दिता तो परत दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हो भावार्थ मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जोबाक त्या देवा मुखार सरपडूंक कारण जाता आज मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमी ह्या सोम्याक आमच्या देवाक आमच्या सोडवंदराक आमी आराधन करया वय ताणें आमकां जायतें दिलां आनी जायतें आमी म्हणयेत न्हय देवाक लागून जायत्या कारणांक लागून मनशान ताचें स्वतंत्र विभागलेलो फळ जावन
आमचेर अनवार आयिल्लें आसा. ह्या संवसारांत आयिल्लें अनवार मगाळ भावान भयणीनो देवा वरवीं न्हय, देवा वरवीं न्हय, मनशा वरवीं. मनशान देवान ताका दिल्लें तें स्वतंत्र बऱ्या रितीन उपयोग करिनासलेल्या वरवीं तें अनवार आयलां. पळया, देवान जावं पुरो सुरी मनशाक रोसूंक ज्ञान दिल्लें, जावं पुरो रांदवय कातरूंक कोणना, रूख ते बेंडूंक कोणना, जायत्या कारणांक लागून. तांतूं जावचें बरेंपण कितलें आसा गे पळया. पूण मनशान कितें केलें, ताचें स्वतंत्र तें देवाच्या कुशे प्रमाणे वापरिनासतना ती सुरी बऱ्या कामांक उपयोग करच्या बदलाक मनशाक दुखोवंक, मनशाचो जीव काडोवंक, मनशाक नाश करूंक, मनशाक दूख दिवंक उपयोग केली. सुरी दिल्ल्या देवाची सूख गी, ह्या सुरी ताच्या कुशे प्रमाणे उपयोग केल्ल्या मनशाची सूख. वय मगाळ भावान बेनिनो, मनशा वरवीं जायते अनवार आयलां. आमच्या जिवितांत ती ह्या मनशा वरवीं, मोसरा वरवीं, रागा वरवीं, जिद्दा वरवीं जायतें दूख आमकां आयलां, जायते कश्ट आमकां आयल्यात. भियेनाकात. ह्या देवाक त्या जॉबान आराधन केल्ल्या बरें आराधन करात. वय देवान एका घडये म्हाका दिलां आनी एका घडये तें म्हजे तावन गेलां, पूण ह्या देवा तें हांव पातयेतां. वो देव, वो सोमी, वो जेजू क्रिस्त परत गेल्लें सगळें म्हाका पाटीन दितलो. म्हजे तावन गेल्लें समाधान तो म्हाका पाटीन दितलो. म्हजे तावन गेल्ली भलायकी तो म्हाका पाटीन दितलो. म्हजें काम गेलां जावं पुरो ताच्याकी बरें काम तो म्हाका फावो करतलो. म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत हांवें चिंतलें बरें जावं, बरेंपण येवना जावं पुरो, पूण वो म्हजो देव तें सगळें बरेंपण म्हाका फावो करतलो. त्या देखून मगाळ भावान बिनून परत अखेरीचें वर्स आमी कंटिन्यू करया. पिडेशिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं बक्षिताय आनी हेरांच्या म्हज्या ह्या पातका वरवीं आयलेले ते कश्ट हांव म्हजें पाताक वळखत आसतना, हांव म्हज्या जिवितांत बरें करूंक प्रयत्न करता आसतना परत तें सगळें बरेंपण तूं म्हाका दिताय. ही सकत तुका देवा आसा म्हळ्यार त्या भावार्थान तुका हांव आराधन करता, तुजी हांव स्तुती गाता आनी तुजें बरेंपण हांव म्हाका खंडीत जावन फुडल्या दिसांनी मेळटलें म्हणून त्याच विश्वासान हांव अथ्रेगून रावतां. शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सौम्या, आराधन तुका बिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सौम्या, आराधन तुका बिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना
आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता हालेलुया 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 येशू जेजू ख्रिस्त तुवें आमकां दिल्लो व्हड आदार आमी उगडासा खाण त्या आदारा मुखांतर आमकां जाल्लें तें सगळें बरेंपण आमी तुजे समोर दवरून तुका अर्गां दिता आसतना तुजी स्तुती गाता आसतना तुजें नांव आमी वाखाणटा आसतना तुजें वर्तेपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी वर्ती जावंक आमचे प्रयत्न करता म्हणून आमची आशा आमचो निर्धार तुजे समोर दवरता आसतना येशू जेजू ख्रिस्त तुजे तावन आमकां आधार येता तुजे तावन आमकां कृपा येता तुजे तावन आमकां बळ येता आनी हे बळ घेवन ह्या मागण्या मुखांतर परत आमच्या कश्टांतले उठोवंक परत आमच्या कश्टांतले समस्यांतले भायर येवंक आमकां साध्य जाता तर मोगाळा जेजू हांगासर तुजेर विश्वास दवरून तुजेर पातयेनी दवरून तुझ्या बळाचेर विश्वास दवरून हांगासर आयिल्ल्या ह्या तुझ्या भावनांचेर तुजे कृपेचे आशीर्वाद घाल तांकां केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर आज ती अर्गां दिता आसतना तुजी स्तुती गाता आसतना सांत आंतोनीचे मजतेन तांकां मेळिल्ल्या तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारांक ती अर्गां दिता आसतना जी कृपा तांकां गरज आसा जो आदार ती मागोन हांगासर आसात ज्या कोणा खातीर ती मागोन आसात जे कितें गरजो तांणी तुजे समोर दवरलेल्यो आसात त्या तांच्या गरजांक पावचे खातीर तांकां गरज आसच्या त्या कृपेन त्या सत्तेन त्या बळान तूं तांकां भर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं आमी खलतेपणी आनी खरेपणी आमी मागता आमच्या मागणे तूं मानून घे आनी तुज्या कृपेन तुज्या मोगान आमकां बरो हालेलुया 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 अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे नमन येशुवे नमन येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे आराधने आम्ही समजता उबे रावया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो सांत पावलोन कोरिंत घरांक बरयलें दुसरें पत्र आमी काडलें जाल्यार तातूंत अध्याय 3 आनी 17 ते 18 वळ अशी आसा जंय सोम्यांचो ओत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळय कितल्या पुरबायेचें वाक्य जंय सोम्यांचो ओत्मो आसा थंय कितें आसा स्वातंत्र्य आसा सुटका आसा स्वातंत्र्य आसा पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हांवें येदोळूच तुमकां सांगलें स्वातंत्र्य म्हळ्यार कितें स्वातंत्र्य म्हळ्यार कितें आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे आमी करचें गे आमचे कुशे प्रमाणे करचें स्वातंत्र्य गे स्वातंत्र्य गे न्ही आमी जायते फावटी चिंतचें कितें गे म्हळ्यार स्वातंत्र्य म्हळ्यार म्हाका कशें आसल्या प्रमाणे म्हाका करूंक सोडचें तें स्वातंत्र्य न्ही मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो
खऱ्यान स्वातंत्र्य म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार जें कितें देव तुजे तावन आशेता, जें कशें देव तुवें जियेचें म्हणून आशेता तशें जियोवचें, तो वळतूं स्वतंत्र. एक ल्हानशें दृश्टांत तुमच्या समोर दवरचें जाल्यार आतां आमी उलोवची एक भास आमच्या समोर दवरया. जावं पुरो इंग्लीश भास, आमकां इंग्लीश भाशेंत उलोवंक जायचें. त्या देखून म्हाका स्वतंत्र आसा, म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे इंग्लीश उलयतां. प्रेझंट टेन्स पास्ट टेन्स तें खंयचेंय लेखाक दवरिना. फ्युचर टेन्स ताच्या उपरांत पास्ट कंटिन्युअस टेन्स, प्रेझंट कंटिन्युअस टेन्स तें पुरो हांव लेखाक दवरिना. आर्टिकल्स डेफिनेट आर्टिकल्स म्हणून आसात आनी ग्रामरांत सिंटॅक्स म्हणून आसा, सब्जेक्ट वर्ब म्हणून आसा, एग्रीमेंट म्हणून आसा, हें सगळें आसा न्ही गे. तुमी ग्रामर प्रायमरीन जाल्यार शिकल्यात, तुमकां कळीत आसा. सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट म्हणून आमकां शिकयलेलें आसा न्ही गे. वय की न्हय, वय की न्हय आसा. म्हाका स्वतंत्र आसा म्हणून हांव कशेंय उलयल्यार तुका स्वतंत्रपणे भास उलोवंक जाता गे? सांगा म्हाका. हांव ग्रामराची रूल सिंटॅक्साची रूल हांव खंयचेंय म्हाका नाका, रूलूच नाका म्हाका. म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे हांव एक सेंटन्स कन्स्ट्रक्ट करतां आनी उलयतां. आय इज गोईंग म्हणटा, आं म्हाका स्वतंत्र आसा. आय इज गोईंग, हू इज यू टू टेल मी, तशें हांव उलयतां. तातूंत इल्लें जाल्यार कळटा, न्हय जाल्यार दुसऱ्या भाशेन हांव उलयल्यार म्हाका स्वतंत्रपणी भास उलोवंक जाता गे. कॅन आय स्पीक द लँग्वेज फ्रीली? नो. केदळा हांव ही इंग्लीश भास सुडाळयेन सराग जावन कितेंच अडचण नासतना, कितेंच अडकळ नासतना, कितेंच आमी म्हणटा तडपटे कालें जाता, आमी भास येना जाल्यार एक रितीन पुरो गोंदळ जाता न्ही गे. गोंदळ नासतना हांवें ही इंग्लीश भास फ्रीली उलयचें जाल्यार पयलीं हांवें कितें करीचें? पयलें कितें करीचें? रूल हांवें शिकाचें न्ही गे. ग्रामर हांवें शिकाचें. कितें रूल आसा ती म्हजी हांवें करून घेवचें. त्या रुली प्रकार, त्या नियमांक हांवें म्हाका संपूर्ण समर्पण करूंक जाय. आनी तें सगळें हांव करगता करता आसतना आतां म्हाका कितें जाता? आय कॅन स्पीक द लँग्वेज, एनी लँग्वेज फॉर दॅट मॅटर. जर्मन जावं पुरो, फ्रेंच जावं पुरो, आनी खंयची लँग्वेज जावं पुरो, त्यो सगळ्यो रुली, वॉकॅब्युलरी, शब्द ते सगळे हांव समजत आसतना हांव फ्रीली उलोवंक शकता. हांव फ्री जाता. इंग्लीश भास उलोवच्यांत हांव फ्री जाता. समजलें गे फ्रीडम म्हळ्यार कालें गे म्हणून? समजलें गे फ्रीडम म्हळ्यार कालें गे म्हणून? रुलींक, रेगरांक आमी आमकांच समर्पण दिवचें, त्या प्रमाणे आमी जियोवचें. आतां देवाची नियम आसात, देवाच्यो रुली आसात, देवाच्यो रेग्रो आसात. त्यो कोणाक जाय जे रेग्रो? ते उपदेश कोणाक पाळोवंक जायत? ही शिकोवण कोणाक आयकोंक जायत? शिसांनी सांगिल्लें सयत न्ही गे. जेजू एवकरिस्ता विशयांत उलयता आसतना ही शिकोवण विपरीत जाली, ही आयकोंक कोणाक जायत गे म्हणून ताणें सांगिल्लें. आनी ते गेल्ले आनी जेजून कितें सांगिल्लें? तुमी वचूंक सोदतात गे म्हणून ताच्या आपोस्तलांक सयत सांगिल्लें. म्हजी शिकोवन पाळूंक जायना जाल्यार, म्हजी नियमां पाळूंक जायना जाल्यार तुमी
म्हजो पाटलाव करूंक जायना. तुमी फ्री पर्सन्स जायना, तुमी स्वतंत्र पर्सन्स जायना. केदाळ आमी स्वतंत्र जाता म्हळ्यार ह्या सोम्यांचे गुलाम जावन त्या सोम्यांची नियमां एका गुलामा बरी आमी पाळता ह्या सोम्यांचे उपादेश एका गुलामा बरी आमी पाळता तवळ मगाळ भावान आनी भयणीनो तुमी स्वतंत्र जातात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून साम पाऊल कितें म्हणटा गे म्हळ्यार जेन्ना हांव सोम्यांचो गुलाम जाता तेन्ना हांव स्वतंत्र जाता म्हणटा तो. साम पाऊल म्हणटा देन आय एम फ्री. केदाळ हांव सोम्यांचो गुलाम जाता तवळ हांव स्वतंत्र जाता. मगाळ भावान आनी भयणीनो गुलाम जावचें म्हळ्यार एका गुलामा बरी कशें एक गुलाम मगाळ भावान भयणीनो ताच्या धन्यान सांगलें सगळें करता वय की न्हय. धन्यान सांगलें सगळें करता तो, ताच्यो हुकम्यो तो पाळटा. धन्याचें मन तो पयल्यान समजाता. त्या देखून धन्याक मानवोवच्या बरें तो जी येता आनी तशें जी येयल्यार मात्र त्या घरांत तो फ्री जावन उरता. न्हय गे, फ्री जावन उरता. कितें त्या ताणें सोरल्यार धन्यांच्या हुकम्या प्रकार तो चलना ना जाल्यार ताच्या रितीन ताच्या काळजांत बें उरता आनी हें बें ताका एक स्वतंत्र मनीस जावन जियोंक अडखळ हाडटा. त्या देखून सोम्यांचो गुलाम जावन आमी जियोवचें म्हळ्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो सोम्यांची नियमां आमी पाळची आनी नियमां आमी पाळटा आसतना आमी कितें जाता आमी स्वतंत्र जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तो मुखारसून म्हणटा उक्त्या मुखामळान सोम्यांची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी. आमच्या हर एकल्यान तावन सोम्यांची महिमा प्रतिबिंबीत जायचे. सैतानाचे न्हय. थोडे पळयता आसतना आनेकल्याचो राग पळयता आसतना राग पळयता आसतना काल रे तुका सैतान लागला गे म्हणटा हांव न्हय गे. सैतान लागला गे म्हणटा हांव. कित्याक तें सैतानाचें प्रतिबिंब. राग दाखोवचें, हगें दाखोवचें, हट करचें, मुजीच खुशी जायचें म्हणचें, विधेय जायनासतना रावचें, कलतेपण दाखयनासतना रावचें, गर्व दाखोवचो, तें सैतानाचें प्रतिबिंब. पूण साम पावल आमकां म्हणटा आमी सोम्यांची महिमा प्रतिबिंबीत करचे आरशे. आमच्या मुखांतर आनी एकल्याक सोम्यांचें प्रतिरूप दिसाचें. हांवें करच्या मोगा वरवीं सोम्यांचोच मोग म्हजे थंय ताणें पळयचें. म्हज्या त्याग वरवीं सोम्यांचोच तो सॅक्रिफीस त्या काल्वारी दोंगरार केल्लो तो सॅक्रिफीस आनी एकल्यान पळयचें. आनी एकल्यान पळयचें मोगाळ भावान आनी भयणीनो. ते आरशे आमी जावंक आसात. सोम्यांची महिमा, सोम्याचो मोग प्रतिबिंबीत करचे आरशे आमी जावंक आसा. परत तो म्हणटा वय आमी सोम्यांचे महिमेन चड आनी चड परजळता आनी ताच्या सारक्याचे जावन रुपांतर जाता. केदाळा आमी न्ही जायके स्वतंत्र जाता आसतना सोम्याच्या नियमांचे गुलाम जावन आमी ती नियमां पाळटा आसतना आनी हें स्वतंत्र कोणांत तावन येता? सोम्यांच्या आत्म्यांत तावन येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अखेरीक पळया साम पावल कितें म्हणटा की म्हळ्यार अखेरीच्या वाक्यान तो म्हणटा आत्मो जावन आसलेल्या सोम्यांचेंच काम तें. सोमी आत्मो जावन आसलेलो सोमी हें काम आमचें तें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांगा सांपाल म्हणटा आत्मो जावन आसा सोमी. सोमी म्हणल्यार आमकां कळीत आसा देवाचें नांव न्ही गे. आत्मो जावन आसा देव जावन आसलो आत्मो हें आमचें तें करता. एक घडी भर आमी मावून रावया. आत्म्यान हें काम आमचें तें करचे खातीर आमी आत्म्यांक आमचें तें आपोवंक जाय. सोम्यांच्या आत्म्यांक आमी आमच्या जिवितांत येवकार दिवंक जाय आनी तोबळ सोमी आमचें तें येता आनी सोमी हें काम आमचें तें करता. सोमी जावन नासलो आत्मो हें काम आमचें तें करता. ह्या सोम्यांक कलत्या काळजान आशेन
ताणें परिवर्तन आमचें तें हाडच्या खातीर, आमकां सोम्यांचे गुलाम ताणें करच्या खातीर, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवा जाणांक आनी चड करून जिंकोवन तांच्याच कुशाचे जावन जी येतात पळया. आमच्या घरांत कोणी तरणाटे आसात जाल्यार, आमच्या घरांत आमच्या फिरगजेन कोणी तसलीं भुरगीं आसात जाल्यार तांच्यांच जायचे, कोणाच्या आयकनात ती. तसल्यांक ह्या सोम्या समोर हाडात. तसल्यांचेर ओ आत्मो तुमी मागात. ह्या वरवीं आमी सक्कड करीन स्वतंत्र देवाचें भुरगीं जावन सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करचे आरशे आमी जावंक हो देव आमकां आधार दिवं दे म्हणून आमी मागया. धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. बापा, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर म्हणून बापा लागीं सांगाता, जेजू लागीं आमी तांचे मोदगात आसच्या त्या मोगाक, त्या आत्म्यांक आमकां दी म्हणून हें गीत आमी गावन मागया. धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. बापा, धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. बापा, धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. आत्म्या ये तुज्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत. आत्म्या ये हांव शेतां, आत्म्या ये हांव राखोन आसा. आत्म्या ये तुज्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत. आत्म्या ये हांव राखोन आसा. देवय तुजो आत्मा, देवय तुजो आत्मा, देवय तुजो आत्मा आमचेर. जेजू, देवय तुजो आत्मा, देवय तुजो आत्मा, देवय तुजो आत्मा आमचेर. आत्म्या ये तुज्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत. आत्म्या ये हांव शेतां, आत्म्या ये हांव राखोन आसा. आत्म्या ये तुज्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत. आत्म्या ये हांव शेतां, आत्म्या ये हांव राखोन आसा. आत्म्या ये हांव राखोन आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया,
Hallelujah, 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 hallelujah. देवाचें उतर आमी आयकुया मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू थंय तावन भायर सरन जुदया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगाय लोकां जोमे ताच्या फाटल्यान आयिल्ले आनी ताचे सवये प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तो वळू थोडे फरिजेव ताचे सरशी येवन ताका पारखुच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयेत वे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केलें, मोयजेन तुमकां कितें फरमायलां? ताणें जाप दिली, वेगळ्या तरेची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण मोयजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतेन तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रसनाचे सुरवेत जावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एक व्हरतलो. ती दोगांय एक जातेलीं. देखून ह्या फुडां ती दोगांय बागार एकच. त्या पासून देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. आमी बसच्या मगळ बाबान आनी भयणीनो मोठव्यान ह्या वचपा वयर थोडो नियाळ आमी करया. हांगासर फरिजेव जेजू लागीं येतात आनी विचारतात, दादल्यान बायलेक सोडयेत गी. ते कित्याक विचारतात गे म्हळ्यार मगाळ भावान आनी भयणीनो आमी पळयता तांचे मदें तर्क आसलें. तें तर्क कितें गे म्हळ्यार थोड्या जाणांनी सांगचें आसलें या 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 कारणांक लागून सोडयेत, आनी थोड्यांनी म्हणचें या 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 कारणांक लागून सोडयेत. त्या देखून तांच्या मतींत आसलें एका दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हणून सोडयेत. पूण तर्क खंयच्या विशयाचेर गे म्हळ्यार खंयच्या तळाचेर सोडयेत. समजलें गे? खंयच्या आदाराचेर खंयच्या ग्रावंडाचेर सोडयेत गे म्हळ्यार तर्क. आनी त्या देखून ते जेजू लागीं येतात आनी विचारतात, बायलेक खंयच्या ग्रावंडार खंयच्या थळार आमी सोडयेत. तांच्या मतींत स्पश्ट आसा सोडयेत म्हळ्यार सोडयेत तें गॅरंटी. पूण खंयचें थळ तें तांकां जायचें. त्या देखून जेजू कितें म्हणटा गे पळोवंक ते आयिल्ले. आमी पळयता थंयसर त्या काळार फामाद राब्बी या मेस्त्री दोग आसले. एकलो जावन आसलो राब्बी शाम्मी म्हणून, ताचें नांव शाम्मी. आनी ह्या मेस्त्रीन तांकां कितें शिकयलें गे म्हळ्यार एकल्यान एका बायलेक केदाळा सोडयेत गे म्हळ्यार प्रद्वार आदारल्यार ह्या लैंगीक अविश्वासपण बायलेन दाखयल्यार ह्या एका कारणां खातीर ह्या एका ग्रावंडार ताणें बायलेक सोडयेत. पूण दुसऱ्या खंयच्याय कारणांक बायलेक सोडोवंक ना म्हणून कोणें सांगिल्लें? राब्बी शाम्मीन. आनी एकलो राब्बी आसलो ताचें नांव आसलें हिल्लेल, राब्बी हिल्लेल. आनी हाणें कालें म्हणचें गे म्हळ्यार तो म्हणटा दुसऱ्या दुसऱ्या वेगवेगळ्या कारणांक लागून एका दादल्यान बायलेक सोडयेत. तो म्हणटा कितें गे म्हळ्यार जर रांदतना पळया शीत चड उकडलें जाल्यार बायलेक सोडयेत. जावं पुरो
नुस्तें करता आसतना इतलें मीठ घालें तोंडाक दवरूंकूच जायना म्हणणार तितलें चड मीठ घाल्ल्या खातीर दादल्यान बायलेक सोडयेत डायवर्स दिव्येत असल्या ल्हान ल्हान कारणांक लागून डायवर्स दिव्येत म्हणून कोणें म्हणचें आसलें रब्बी हिल्लेलान त्या देखून हांगासर दोग रब्बी आसात दोग मेस्त्री आसात एकलो थोड्या ग्रावंडाच्या आदाराचेर बायलेक सोडयेत म्हणटा तसलो आनी एकलो म्हणटा ना अल्या कारणांक लागून सोडयेत म्हणटा तसलो आतां आनी एकलो रब्बी हांगासर आसा तो रब्बी कोण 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 मेस्त्री जेजू तुम्ही म्हाका रब्बी मेस्त्री म्हणटात म्हणून जेजून सांगलें आनी ताचेय शीस आसलें कशें रब्बी शाम्मीक आनी रब्बी हिल्लेलाक शीस आसलें गे तशेंच रब्बी जेजूकी शीस आसलें आतां हो रब्बी कितें म्हणटा हो जेजू कितें म्हणटा गे म्हणून पळोवच्या खातीर ते फरिसेव येतात आनी ह्या रब्बी लागीं ह्या जेजू लागीं सवाल विचारतात आनी तो तांकां आनी एक सवाल विचारता आनी एक सवाल विचारता आमच्या मेस्त्रीची शिकोवची एक शैली ती बारी बरी शैली तो विचारता तुमचें कानून तुमचें तोरा ताणें तोरा म्हणचें जालें तें कितें म्हणटा आनी ते तोराच्या बुकाक पेंटेटूक म्हण आमी म्हणटा थंयसर तो पाटी वेतात आनी द्वितीनियम पुस्तकांत 24व्या अवस्वरांत आनी पयले वळीतावन आसलेलीं वाक्यां तासो उडास ते काडटात तें वाक्य कितें आसा आमी वाचया पळया कितें सांगता पळया कोणी एक दादलो आपणे लग्न करून घेतले स्त्री येते तिचेर अपराध मांडूंक योग्य जाल्लें अनुचित कितेंय पळयत जाल्यार पळया अपराध मांडूंक योग्य जाल्लें अनुचित कितेंय पळयत जाल्यार आनी ह्या कारणाक लागून ती ताका नापसंद म्हण दिसात जाल्यार नापसंद म्हण दिसात जाल्यार आनी तो एक त्यागपत्र बरोवन तें तिच्या हातांत दिवन तिका आपल्या घरांतली भायर घालीत जाल्यार आनी तिचें घर सोडून वसात जाल्यार म्हळ्यार थंयसर द्वितीनियम पुस्तकांत मोइजे कितें म्हणटा की म्हळ्यार एक त्यागपत्र बरोवन तुवें बायलेक सोडयेत ग्रावंड कितें आसा ग्रावंड क्लियरली मेन्शन केलां गे ना अनुचित कितेंय दिसात जाल्यार तुवें सोडयेत तुका पसंद जावना जाल्यार सोडयेत हिचेर रांदप कांय बरें जायना सायबा काय हांव सोडटा दुसऱ्याक बरें रांदतल्याक अन्न घरा दवरता आनी ताच्या लागीं काजार जाता म्हणून तशें हें कांय बरें जाणना म्हाका पसंदूच ना ताणें झाडचें आनी उस्तर उबळचें उस्तराक इस्त्री घालचें कांय लायक ना त्या देखून ताका सोडचें आनी एकल्याक हाडचें म्हणून थोडे पळया आमच्या डायवर्साचें कारणां तेंच न्ही गे तेंच ल्हान कारणांक घेवन आमी डायवर्स दवरता मुगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजूच्या सवालाक फरिसेव असले जाप दितात आमकां मोइजेन सोडयेत म्हणून सांगलां त्या देखून खंयच्या ग्रावंडार खंयच्या आदाराचेर सोडयेत म्हणून ते परत जेजूक विचारता आसतना जेजू मुखारसून म्हणटा सुरवेर तावन तशें नातलें सुरवेर तावन तशें नातलें द्वितीनियम पुस्तकांत 24व्या अवस्वरांत पयले वळेंत पयलें परमिशन दिल्लें मोइजेन डायवर्स दिवंक आनी जेजू म्हणटा तें डायवर्स दिवंक परमिशन दिल्लें कित्याक म्हळ्यार तुमी तुमचेच कुशेचे देखून तुमी देवाचे कुशेचे न्हय देखून तुमी तुमचेच कुशेचे देखून तुमी देवाचे कुशेचे न्हय देखून हें एक परमिशन तुमकां दिल्लें ही एक रियायती तुमकां दिल्ली पूण देवाची कुशी तशी न्हय देवान तांकां
सुरवेरस दादलो आनी बायलकन रसल्यांत आनी तें काजार कोणें घडिल्लें देवान घडिल्लें तें देवाचें काम देवान तांकां लागीं हाडिल्लें त्या देखून देवाचें काम एका मनशान ना करूंक जायना समजलें गे तुमकां आमी कोण न्ही गे देवान लागीं हाडिल्लें पयस करूंक आमी कोण आमी देवा प्रास वडगे आमी देवा प्रास वडगे जेजूस फस्ट म्हणटा ना तुमकां तो अधिकारच ना ते तुमचें कामच न्हय तुमकां परवानगीच ना पळयात तो डायवर्स निषिद्ध करता निषेध करता देर इज नो डायवर्स एट ऑल म्हणटा ही शिकोवन मगळ भावान आनी भयणीनो तांकां एका रितीन विस्मीत करता कित्याक म्हळ्यार संवसारांतल्या खंयच्याय रब्बीन तावन खंयच्याय मेस्त्री तावन असली एक शिकोवन तांणी आयकल्ली ना तांणी चिंतलें डायवर्स दिव्यत म्हणून पूण जेजू तांकां फस्ट म्हणटा डायवर्स दिवंक जायना आतांय कोणाच्या मतींत आसा पळय डायवर्स दिव्यत म्हणून दिव्यत थोड्यांच्या मतींत आसा काजार जावचें सायबा कांय समज जायना जाल्यार दिव्यत न्हय डायवर्स पयल्यांत काजार जावच्या पयल्यांत तशें चिंतून काजार जावचें कितलींशीं जाणां आसात समज जायना जाल्यार डायवर्स दिवचें म्हणून वेतात आनी थोडीं जाणां चिंतात कितें म्हळ्यार म्हाका भावान आनी भयणीनो डायवर्स इज कॉमन म्हणून आतां इतलें कॉमन जालां गे डायवर्स दिव्यत म्हणल्यार ते एक चिंता पासा आनी त्या देखून हांवें पळयलें पोर एकली बायल मनीस हांगासर आयिल्ली ती तिच्या भयणीच्या काजारा विशांत उलयतली आनी ती उलोवन म्हणा लागले फादर हांवें म्हज्या भयणीक कितलें सांगलें गे तूं ताका सोन ये सायब भयणी आमी तुका पळयता तूं कित्याक आनी ताज्या सांगात रावलां हें रावलां तें पळया तें जावन आसा खरें एक काले म्हणटात जेजूच्या शिकोवण्या प्रमाणें चलची ती स्त्री ती कितले कश्ट जाल्या रे पळया म्हाका आय एडमायर दॅट लेडी कितले कश्ट जाल्या रे ती रावल्या काजार घडलां फादर काजार देवान घडलां तें म्हाका मोडोवंक हक्क ना हांव मोडिना कितले कश्ट जाल्या रे म्हणून हांव रावल्या आनी एकली बायल मनीस आसा ती हांगाची शिवमोगा दिसली तिजो गोवी तिजो तितलो मोग करिना पूण ती म्हाका केदाळाय फोन करता या मॅसेज घालता म्हणजे पासत म्हाका फादर म्हणटा ती आनी तिका जाल्यार ती म्हणटा म्हजी आवय बापाय म्हाका म्हणटात काल्याक गो तूं ताज्या सांगात रावलां आं काल्याक तूं ताज्या सांगात रावलां तूं ताका सोड तूं ये एज इफ काल्यांगे म्हळ्यार परिहार एक डायवर्स म्हळ्यार बरें आमच्या मतींत आसा आनी डायवर्स दिव्यत म्हणून डायवर्स दिव्यत तातूंत कांय ना मुखार बाबान आनी भयणीनो आमी अशें चिंतल्यार आनी एकल्याक डायवर्साक प्रोत्साव दिल्यार तूं ये सोन ये आमी तुका पळयता थोडे फावटी आवय बापायन म्हणचें तूं आमकां जड जावं नाय म्हणून न्ही गे तशें आमी आपयता आनी जायकी ही उतरां जेजूच्या शिकोवण्यांत तावन प्रेरीत जाल्लीं गे जेजूच्या शिकोवण्यांक ताळ पडटात गे ना डायवर्सत ना मुखार बाबान आनी भयणीनो आमी पळयता वो पॉयंट जेजू परत क्लॅरिफाय करता फरिसेव कशी प्रतिक्रिया दितात तें आमकां पवित्र पुस्तकांत सांगोना पूण ताचे शिष्य जेजू लागीं परत विचारतात न्ही परत विचारतात आमी पळयता सुवार्तेंत पळया थंयसर हें वाक्य आसा वाक्य 11 आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशांत जेजू लागीं सवाल केलें न्ही सवाल केलें खंयच्या विशांत बायलेक सोडच्या विशांत आनी हें सवाल करता आसतना जेजूक एक अवकाश आसलो न्ही गे अवकाश आसलो
काल्यां सांगोंक ना ना तुमी सोडयेत या कारणांक म्हणून सिसा लागीं जाल्यार ताणें सांगीत आसलें पूण तशें सांगता गे तो सांगाना बदला तो कितें म्हणटा पळया ताणें तांकां सांगलें तो शिसा म्हणटा जो कोण आपल्या बायलेक सोड दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपल्या बायले विरोध प्रद्वार आदारता पळया तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोड दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता म्हणटा हांगासर जेजू कितें म्हणटा पळया मगाळ भावनान बीन प्रद्वार म्हळ्यार कालें प्रद्वाराचे पाताक 10 उपादेसांत आसा 6वो उपादेस प्रद्वार करिनाकान म्हणून आतां प्रद्वार म्हळ्यार कालें एका काजारी दादल्यान या एका काजारी स्त्रियेन आनी एकल्या लागीं संबंद दवरचो न्ही गे तो प्रद्वार जाता तांचे मदें जावचें तें लैंगीक करणी प्रद्वार जाता जर दोगां अंकवारी हांवें म्हणचें जर तीं संबंदांत आसात जाल्यार ताका प्रद्वार म्हणटात गे ताका प्रद्वार म्हणनात ताका तें दुसऱ्यांत पाताक तेंय पाताक न्हय म्हूण सांगना तें दुसऱ्यांच पाताक ताका प्रद्वार म्हणनात प्रद्वार केदाळाय कोणा मदें काजारी दादल्या मदें आनी एकल्या मदें काजारी स्त्रिये मदें आनी एकल्या मदें आतां पळया जेजू जर म्हणटा जर एकलो सोण्ण आनी एकल्या लागीं काजार जाता जाल्यार तो प्रद्वार आदारता म्हूण सांगता जाल्यार तें प्रद्वार कशें जावचें जर डायवर्सा मुखांतर बांद एकल्याचो तुटलो जाल्यार समजालें गे डायवर्स दिताना काजार असो बांद तुटलो जाल्यार आनी तो आनी एकल्या लागीं काजार जावन तीं दोगां एकवट आसतना तें प्रद्वार जावंक कारण ना न्ही गे कित्याक म्हळ्यार डायवर्सा वरवीं बांद तुटलो जाल्यार प्रद्वार जायना दादल्या आनी बायलाचो संबंदच जाता तांच्या मदलो तो एकवटच जाता पूण जेजू म्हणटा जर एकल्याक विच्छेदन दिवन डायवर्स दिवन आनी एकल्या लागीं काजार जाता जाल्यार त्या दुसऱ्या काजारांत वो कितें जाता वो प्रद्वार आदारलेल्या बरें जाता ताणें कित्याक प्रद्वार आदारलेल्या बरें जाता म्हळ्यार डायवर्सा वरवीं त्या पयल्यांच्या लग्नाचो बांद तुटाना तो पयल्यांचो बांद तसोच उरता तो शाश्वत देवान काजार शाश्वतपणा खातीर रचला न्हय तुटचे खातीर न्हय मोडचे खातीर त्या देखून आमी लग्न मोडोवंक ना लग्न तुटोवंक ना मगाळ बाबान आनी भयणीनो पवित्र सभेची दुतोरणी हंस म्हणटा जो कोण विच्छेदन करता पळया डायवर्स दिता तो नॅचरल लॉ विरोध या प्राकृतिक नियमा विरोध घोर अपराध आदारता समजालें गे जी कोण डायवर्स दितात ते कितें करतात नॅचरल नियमा प्रकार घोर अपराध ग्रेव सिन म्हणटा ग्रेव सिन इट इज लाटपोट पथक न्हय मोगाळ भावान बीन इट इज अ ग्रेव सिन म्हणून पवित्र सभेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमकां शिकयता ह्या वरवीं आमी कितें करता सांगाता हाडलेल्या देवाचेरच आमी विश्वास दवरनातलेल्या बरें जाता ताचे मांडावळच आमी तिरस्कार केल्ले बरें जाता देवान ताच्या मांडावळेन एका दादल्याक आनी स्त्रियेक ताच्या जणवायान सांगाता हाडलां ती जणवाय ती मांडावळ आमी तिरस्कार केल्ल्या बरें जाता देवाक आमी नगण्य केल्ल्या बरें जाता आमचेच कुशेचे आमी जाता तें जावन आसा मगाळ भावन भयणीनो वर्तें पाता तर मगाळ भावन आनी भयणीनो असले शिकोवन आमच्या चलत्या जिवितांत आमकां पाळूंक आसा वय कसो देवाचो मोग शाश्वतगी लग्न जिणयेंत तांणी पयलें दिल्लेली ती भास आमी विश्वास रावता सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन हांगा दूख आयल्या कोडलें जालें डायवर्स भास दिवची कितें गे म्हळ्यार सुखांत तशें दुखांत हांव सांगात रावता म्हणजे हांगा दूख आयल्या कोडलें
ना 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 म्हाका सूख मात्र जायचें सूख मात्र सुखांत मात्र हांवें सांगत आसचें रियालिटी कितें म्हळ्यार सुखांत मात्र हर एकल्या की आमकां सुखांत मात्र सांगत रावूंक जायचें दुकान न्हय दुकान न्हय रियालिटी कितें म्हळ्यार आमकां भलायकेन मात्र सांगत रावूंक जायचें पिडेंत न्हय दॅट इज द रियालिटी सांगचें एक करचें आनी एक दूख आयला कुडलें आनी कितें जाल्ल्या कुडलें येवचें भायर येवचें आसा न्हय डायवर्स दुसऱ्या लागीं लग्न जावचें आमी ग्रेव ऑफेन्स आदारता घोर पाताक आमी आदारता म्हणून जेजू म्हणटा तर मगळ बाबान आनी भयणीनो देवान जोडुलें तें काजार सुरवेर तांकां एक केल्लें तें काजार त्या काजाराचें पवित्रपण त्या देवाची येवजण त्या देवाची मांडावळ आमच्या सकट काजारी जोड्यांनी ती फावो ते प्रमाणे पाळूंक आनी खरेपणी मोग करून तांचो तो बांद तांणी सांबाळूंक देव तांकां आदार दिवंक दी जेजून म्हणलें मोयजेन तें नियम तुमच्या काळजाच्या दारुणाये खातीर दिल्लें काळजाच्या दारुणायेक लागून मगळ भावन भयण डायवर्स जातात काळजाच्या दारुणायेक लागून पातकाक लागून डायवर्स जावचें डायवर्साचे पाताक आमचे पाताक डायवर्साचें कारण आमचे पाताक आमचो स्वार्थ त्या देखून खऱ्या मोगान आमच्या जोड्यांनी जियोंक आनी त्या खऱ्या मोगान तांचो बांद शाश्वत सांबाळूंक वस्सू तांकां आमच्या जोड्यांक काजारी जोड्यांक सांगाता हाडुरलो आनी की सांगाता हाडचो वो जेजू तांकां सरितीच्या कृपा आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया आमी सर्व उबे रावया आमचे हात आमी जोडया आमचे दोळे आमी धांपया मगळ भावान आनी भयणीनो जेजूचो मोग शाश्वत जेजूचो मोग सदांच बाळसो तसलो त्या मोगाचेर ताच्या जतनेचेर आमी पातयेनी दवरया विश्वास दवरया आनी ताच्या जतनेन आमकां ताणें सदांच सांबाळच्याक ताचो आधार आमी मागया जो कितें आधार तुमकां गरज आसा जो कितें आधार सोदून ह्या पोंतळाक तुमी आयिल्ल्यान तो आधार मौनपणी सोम्या समोर तुमी दवरात सोम्या लागीं सांगात आमचें बरेंपण आशें असो देव तो आमचो संतोश आशें असो देव तो आमच्या मागण्यांक कान दिवन आमकां सर कश्टांतलें आकांतांतलें वयर उखलचो देव तो ह्या देवाचेर विश्वास दवरून हें प्रार्थना तुमी करात अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या होबलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 सुमे समी दिबेर पडया आनी सक्रामेंताचो आशिर्वाद आमचेर आमी घेवया Devoda Sacramenta Sestang naman karuya Purvilatya rupa bodla Nong yoriti adarya Salvan vecha Askat Vishwam Bhavartache Baldivyam Jashe Bapam Tashe Putam Ulam
पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमे नावाडता आमेन. प्रार्थूया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामंता काल तुझ्या कस्तां सोगडा सुवे आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.